Around 250 senior citizens joined a walkathon at the Savo Dam, promoting fitness, active aging, and community participation. Organized by Sahu Suhani Arsekar Samarpan Trust with Chaitanya Senior Brigade, the event drew around 500 participants. Social worker Sanket Arsekar highlighted the importance of staying active and socially connected. संकेतभाई आरसेकर हे आमचे फाटली कितलीशीच वर्सां जाली समाजसेवा करता आसतना ते आमचे शिक्षणीक क्षेत्रांत म्हूण खेळा मळार म्हूण हे सगळे फिल्डांचेर आपले कार्य करीत आसा फाटली कितलीशीं वर्सां. आनी आज तेणें आमचे सिनियर सिटीजन्स डे आशिल्लो पळय तेजें औचित्य साधून सिनियर सिटीजना खातीर एक वॉकाथॉन म्हणून तेणें ही एक सर्त आयोजीत केल्ली आसा. खरोच बरो असो उपक्रम आसा. आनी हांगा जर हे पार्टिसिपंट्स पळय जो प्रतिसाद जो मेळ्ळो आसा तो पळयत जाल्यार सामकें खूब बरें दिसता. आनी खास आकर्शण म्हणजे अशें आसा की आमचे कुळ्या गांवचे आमचे एक बुजुर्ग हांगा येयल्ले आसा सिनियर सिटीजन म्हणजे तेका सकुदादा म्हणून आमी तेका वळखता. तेका 100 वर्सां जाल्या. खास आकर्शण म्हणजे तेका 100 वर्सां जाल्ली आसा आनी तेजी फिटनेस इतली बरें आसा तो आजून काम करतना आमी तेका पळयता. आमच्या गांवांत सुद्दां तो आपल्या घरा कडेन कितें ना कितें करीत आसता. तेजे खातीर हांव संकेतभाईचें चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच संकेतभाई ह्यो सगल्यो गोश्टी करता आसतना येणाऱ्या काळाक आमच्या सावड्डे मतदारसंघाक रिप्रेझेंट करपा खातीर तेका सगळ्या मतदारसंघाच्या तरुणांनी जावं बुजुर्गांनी सगळ्यांनी सहकार्य करपाची गरज आसा. आनी हांव देवा लागीं मागता की फुडले येणारो जो काळ आसा त्या काळा भितर आमचे संकेतभाईक बऱ्या आशिर्वाद मेळचो की ह्या मतदारसंघाचो उदरगत करपा खातीर आनी हे मतदारसंघ एक बऱ्या लेवलाचेर व्हरून दवरपा खातीर तेका तेजे हात बळकट करचे इतलेंच मागता. पुढं खूप झाड येयल्या लोक खूप बरें दिसता. कशी हे सायडीक कशी जाल्ली केला जावपा जाय असले. तुमचें नांव कितें? भाऊ तुम्ही आयज हे हांगा पार्टिसिपेट जावपा येयल्या हे शर्यतीक. तुमचें नांव कितें? हा कितली वर्सां तुमकां? तुका वर्सां कितली? आयज संकेत आरसेकरान जे चलपाची शर्यत दवरल्या हांगा सिनियर सिटींग ती बरी पडटा. कितें सिनियर सिटींग अशी कोण दवरिना कितें ती बरी पडटा चलपाक आमकां आनी कितें दवरपा जाय कोणी तरी.